नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार। हांव समिधा कुंकळकाराचे आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया त्याच्यो हेडलायन्स। गोंयांत अपघाताचे सत्र सुरू। रिक्षा आनी कंटेनरा मदीं जाल्ल्या अपघातात एकल्याक मरण आनी एकलो गंभीर जखमी। पुलिसांनी केलो अपघाताचो पंचनामो। चांद्रा माडावयल्यान पडून सिल्वेस्टर फिलिपाक आयले मरण। माड कातरपाक चडिल्लो तोल जावन पडलो। पुलीस तपास सुरू। बुधवारा राती बोर्डा मडगांव एका बंद फ्लॅटाक लागलो उजो। फ्लॅटात कोण नाशिल्ल्यान जिवीतहानी मात टळ्ळी। उजो लागपाचे कारण अस्पश्ट। शिवोले हिट अँड रन प्रकरणात नागपूर महाराष्ट्रातल्या विद्यार्थ्या आड गुन्यांव नोंद। दुबावित कार चालकान ओव्हरटेक करतना दुचाकीक दिल्लो धपको। हणजूण पुलिशेची कारवाय। जमनी पोंछान घालतले केबल ऑपरेटर्स आनी इंटरनेट सर्व्हिस प्रोवायडर्सांकूय घेतले आस्पावन, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत। येरादारी नेम मोडप्यांक डिजिटल पद्दतीन भरचे पडटले तालाव। 1 मार्च सावन नेम लागू। येरादारी पुलिशेचो आदेश। आता पळयात खबरो विस्तारान। दारबांदोडा रस्त्या कुशीक पार्क करून दवरिल्ल्या कंटेनराक रिक्षान धपको दिल्ल्यान रिक्षा चालकाक गंभीर दुखापत जाली। तशेंच रिक्षा चालकाच्या कुशीक बशिल्ल्या सनीत चंद्रा गितील ह्या 25 वर्साच्या तरणाट्याक आगताक मरण आयलें। पळयात पुराय बातमी। गोंयांत अपघाताचे सत्र सुरूच आसा। दारबांदोडा रस्त्या कुशीक दवरिल्ल्या कंटेनराक रिक्षान धपको दिलो। ह्या अपघातान रिक्षान आशिल्ले सनी चंद्रा गितील ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें आनी रिक्षा चलोवप्याक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान लागसरच्या हॉस्पिटलांत ताचेर उपचार सुरू आसा। पुलिसांनी घडणूक थळाव वचून अपघाताचो पंचनामो केलो। पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा। रिक्षा खंय जाली सकाळी? रिक्षा बेळगाव वयता। सकाळी ते 4:30 फोन केले, आमकां ॲक्सिडेंट जाला म्हणून। ते सांगले ते सायडी ते पार्किंग लायट काय ना आणि ट्रकाची पार्किंग लायट ना, पार्किंग लायट ना आणि सायडीक कितें धरुना। ते सायडीक एक गाडी येयलो, ते डिपार मारून येयलो, तेका लागून ते लायट पडलो, ते दिसना। तुमकां कळना? गाडी पार्किंग लायट बी काय नाल्या वाटल्या? लायट ना, सिग्नल लायट। तुम्ही खंय जाले? म्हाका जे हांवें फोन मारले ते ओडपा सोडून जे हांवें डेट तासाठी फोन मागीर जे हांवें पुलीस येयले, मुलं बी येयले। मागीर जे हांवें ते कितल्यांक सुमार जाले थंय? ते लगभग 5:45 4:45 किंवा 4:45 ते 4:30 ते 5 भितर। ओके, तेजे नाव कितें आलेलं? एक्सपायर जालें नाव? सुमित कुटेल। सुमित कुटेल। गेटेल तो खंयचो? ते वेस्ट बेंगॉलचे वेस्ट बेंगॉल। रावतालो खंय? बाणस्तारी आनी बेळगांवच्यान बाजार पावयतालो। बाजार पावय। आनी ड्रायव्हर कोण चलयतालो? ड्रायव्हर उत्तम गरोय। उत्तम, तेका मातसो मार लागलो। मातसो लागलो। आमी दारबांदोडा एमिंगोस हॉटेल हांगा आसा, ज्या जाग्यार राष्ट्रीय महामार्ग आसा, महामार्गाचेर राती 4:30 सुमार अपघात जालो रिक्षा आनी कंटेनर यांचे भितर। आनी रिक्षाची धडक ते कंटेनराच्या फाटल्यान बसली आनी ते धडकेन त्याचो सायडीक रिक्षाच्या कुशीक बसलेलो सुनीत गटेल एका मरण आयिल्ले आसा। जबरदस्त धडक आसल्या कारणान तो जाग्यार ठार जालो सुनीत गटेल। पुलिसांनी दिल्ल्या म्हायतीनुसार जो कंटेनर आसलो तो बंद पडलेल्या स्थितीन रस्त्यार पार्क करून दवरिल्लो, पूण त्या कंटेनराच्या फाटल्यान कसलीच तरी लायटिंग जावं काय दवरुना, तेंच्यांनी फक्त ताळे बिळे घातलेले अशें ते रस्त्यार दिसता। पूण तेका त्या रिक्षा ड्रायव्हराक काय कळना आनी त्या फुडल्याच्यान जी गाडी येयली ती गाडयेची लायट ते दोळ्यार पडली आनी ती मुखार गाडी पार्क केली ती ताका दिसना। तेणी डायरेक्ट व्हरून ताका फाटल्यान मारलेलो आसा आनी त्या जाग्यार तेजो जो भाजी हाडपा लागून ते बेळगांव वयताले दोगां, सुनीत आनी तो उत्तम रिक्षा ड्रायव्हर, तेन्ना तो सुनीत जाग्यार ठार जाल्लो आसा। फोंडा पुलीस तपास करता। दारबांदोडच्यान एकनाथ खेडेकर।
चांद्रा माडावयल्यान पडून एकल्याक मरण आयलें. सिल्वेस्टर फिलीप अशें ह्या मनशाचें नांव जावन आसा. माड कातरपाक सिल्वेस्टर वयर चडिल्लो खंय. तोल जावन तो पडलो आनी ताका मरण आयलें. पुलीस हे घडणुकेचो तपास करतात. बुधवारा रातीं बोर्डा मडगांव एका बंद फ्लॅटाक अचकीत उजो लागलो. शेजाऱ्यांनी हे विशीं रोखडेंच उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धांव घेवन उजो पालयलो. उजो नेमको कसो लागलो तें मात स्पश्ट जावना. फ्लॅटांत कोण नाशिल्ल्यान सुदैवान जिवीत हानी मात टळ्ळी. केन्ना तुमकां फोन आयलो की हांगा उजो लागला म्हणून? आमकां एट अबाउट 2012 hours got the call that Gokuldas Sawan called that the fire got to what do you call that, first floor, the opposite Justin Baro restaurant at Bodda. So we rushed as early as possible. Within 5 minutes we reached the spot and we almost control and then extinguished total fire. And but the owner was not available to open the door. But we have broken that door and we have totally extinguished. But the light, I think, I didn't get the actual cause of the fire. But the lady came, the owner of the wife. She told that she lightened the light of the due to Mahashivratri. Because of the fire night. And loss? Lost, I think, nothing. And the door was window panes of the gallery, and then window gallery door. Nothing else. Okay. Your The name? ceiling of that. अराउंड 8 o'clock आम्ही प्रेयरीक बसले आसले. बायल हांव माझो नातू आनी चेडू. त्याचे चेडूक अशें भायर रिफ्लेक्शन दिसलें ते उजो लागला आसलें. ते धांवन भायर येयले आनी डेडी डेडी म्हणलें उजो खंय लागला वयर पळय. आमी ती मेंटल जाला म्हणटा तें तो चेडून म्हणलें पळय अरे वयर पळय म्हाका म्हणटा. हांव वयर निघट तेंचे बायल धांवन भायर गेली. वय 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 म्हणलें वयर उजो बेटा वयर उजो. हांवें सोमतो फोन केलो 5 मिनट मागीर धांवन सकाळीं म्हाका आपयलें अरेंजमेंट केली. मागीर काही बी गेले मागीर काम फुडलें जालें. आमी काय म्हणलें थोडे कितें म्हाका हातीक उजो लागत अंडर कंट्रोल सर. सगळ्यांनी एका हात मिनियन मी करतला तशें सगळ्यांनी केलें. म्हाका शेजारी आपोवपाक आयले की जालें दवराता म्हणून. हांवें तेजे मागीर तो गाडयेन केलो तेंकां फोन लावलो तुमकां. हय मागीर ते काय म्हणल्यार ते आख्खे अर्दे अर्दे आसलेले फारा जालो म्हणून आमी भिलेले. तेका म्हणून सायबे कडेन आपयलो मागीर. डोर ओपन आशिल्ले? ना डोर बंद आशिल्ले सगळे बंद आशिल्ले. ग्लास बीन फुटला तेजे वयर वाफेचेर आनी फॅनाकय मातशें आयलें आनी टीव्हीकय मातशें आयलें तेजे. मागीर डोर तुमी ओपन केलो? हय डोर आमी ओपन केलो. त्यांनी परमिशन दिलें म्हणून आमी ओपन केलें. आतां ओके जालें. उजो पाडलो? हय उजो. शिवोले वाठारांत जाल्ले हिट अँड रन प्रकरणात हंजून पुलिशेन नागपूर महाराष्ट्रातल्या हनी चावला ह्या विद्यार्थी आड गुन्यांव नोंद केला. बुधवारा दुबावीत कार चालक चावला हाणें ओव्हरटेक करतना दुचाकीक धपको दिल्ल्यान दुचाकी वयल्यान वचपी आवय आनी पुताक दुखापत जाली. उपरांत ताणें घडणूक थळावयल्यान पळ काडपाचो यत्न केल्लो. देखून रॅश ड्रायव्हिंग आनी हिट अँड रन प्रकरणात पुलिशेन दुबाविता आड गुन्यांव नोंद केला. फुडलो तपास सुरू आसा. बेलेबल ऑफेन्स म्हणटा बेल मेळो येता. सो आमी इन्सिस्ट करताले इफ ते तर रोयत मारून धांवतात वयतात हय कोतात एक्सिडेंट जाल्यार बेल दिवन कितें फायदो. पूण ते बेलेबल तेका ते एप्लाय जाला. सो तांकां आतां विटनसीस जाय. आय विटनस टू कीप हिम इनसायड एंड टू मेक अ केस. आतां सद्याक ते आय विटनस ते फाल्यां घेवन येतले. तो एक ट्रकवालो आहा आनी बायल जी पडल्या एक्सिडंटाचेर तो विक्टीम तिजे फाल्यां हे घेतलेले विटनस घेतलेले एंड देन दे गोइंग टू कॅरी फॉरवर्ड विथ द रेस्ट ऑफ द प्रोसिजर्स. सो आमचें एकूच कितें आहा आतां गोंयान आमच्या ऑलमोस्ट आतां हे 2 विकाक पयशे जाल्यार इतले एक्सिडंट जातात एंड इट इज ऑल दीस आउटसायडर्स. एक्सिडंट करून दे आर रनिंग अवे आनी एक्सिडंट जालेले आतां ती मेलेली हान म्हणजे आमची गोंयकारां मेलेली हान. इतले ड्रास्टीक एक्सिडंट जालेले आहात. सो देर इज नो कंट्रोल एंड दिस इज ऑल मोस्टली इट इज इन्वॉल्व विथ द रेंट अ कार. रेंट अ कार दिताना देर इज सम प्रोसिजर दॅट दे हॅव टू फॉलो विथ द वन्स वील दे आर गिवींग. कित्याक हे न्हू टू मच जालेले. गोंयान आयज इतलो लोक मरता बिकॉज ऑफ दीस ट्युरिस्ट वीच इज कमिंग. These tourists, they have no sense of how they drive. They drink and drive. आनी मागीर ते फोन येतात वयरसून आनी मागीर तेंच्यो केसी सगल्यो बंद जाता. आयज आमी हिंगा सगळीं एकठांय जाल्यान आमच्या भावाक आनी हे भयणीक हेल्प करून की ही केस स्ट्रॉंग जावपाक एंड आय वॉन्ट दिस गाय टू बी पनिश्ड फॉर वॉट ही इज डन. सो दिस सेट्स एन एक्झाम्पल फॉर द अदर टुरिस्ट हू आर कमिंग दॅट दे कॅनॉट डू दिस.
आतां वयता थंय पयशे द वे दे ड्रायव मात सेन्स आहा तांकां द वे दे ड्रायव ओवर इन गोवा तांकां कितें दिसता आयज हे बायलेक आनी ते भुरग्याक कितें जालेलें हूज रिस्पॉन्सिबल ती मेली तांकां कांय उणें जावचें ना पयशे दामतात आनी सगळें काबार करता थिंगा बट दॅट डजंट मीन दॅट आमी आतां गोंयकारांनी उट ऑन वी हॅव टू रियली टेक अ स्ट्रिक्ट एक्शन पुलीस म्हणत आमकां कांयच जायना आमकां फकत बेलेबल ऑफेन्सा हें करता ताका बेल दिवचीच पडटली तेजे मागीर फुडें इन्वेस्टिगेशन जालें कांयच आमकां हें करूं येता मागीर तो कोर्ट हें घेतलो एक्शन घेतलो बट आतां तो बेली सुटलो जाल्यार सगळ्यांक ट्युरिस्टांक हेंच हा न्हू की आरे पयशे दामून बेली सुट्टा जाल्यार कितें व्हडलें तांकां कांय फरक पडना फरक पडोंक न्हू आतां आमी एक्शनां घेवं केबल ऑपरेटर्स आणि इंटरनेट सर्व्हिस प्रोव्हायडर्सांचो विशय कोर्टात आसा भुंयगत केबल्सा विशीं मुख्य सचिवान आंतरविभागांची बसका घेतल्या आमी सगळे ओव्हरहेड केबल जमनी पोंदा स्थलांतरीत करपाचें थारायलां कारण आतां तात्पुरती वेवस्था जाल्या आनी निमाणो उपाय बेगीनूच काडटले अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान सांगलें हायकोर्टात केस आसा ओके अकॉर्डिंग टू सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या न्यू पॉलिसी प्रमाणे तांच्यांनी तांकां परमिशन्स ही दिवपाक जाय पयशे भरून तांचो प्रॉब्लेम्स दोशी वाटेंतल्यान आशिल्ले हांवें सीएसान ऑलरेडी मिटींग घेतल्या तांकां टायम बींग अरेंजमेंट तांकां परमिशनां ज्या ती ऑफिशियली दी म्हणटा तांच्या कडल्यान पयशे भरून घे म्हटल्यार आनी तो इशू रिजॉल्व जातलो बट इन लॉंग रन ताजेर सोल्युशन म्हणून आमी अंडरग्रावंड केबलिंगा खातीर वता जेणे करून प्रायवेट ऑपरेटर सुद्दां ताजेर येतले आनी त्यो सर्विसीस इंटरनेटच्यो सगळ्यांक मेळपाचो हेजेर सोल्युशन काडटा पण आतांच्या घाटीक हायकोर्टान केस आसली म्हणजे कितें कट केला पण तेजेर सोल्युशन काडलां ऑलरेडी आनी सीएस इज वर्कींग ऑन इट इट इंटर डिपार्टमेंटल मिटींग काल सीएसान होल्ड केली आयज येवन म्हाज्याकडे डिस्कशन केला वी आर कमिंग अप विथ फायनल सोल्युशन केन्ना मेरेन सोल्युशन येतलें सो आतां तरी रिस्टोर करपाक लायले आमी जो जो एप्लाय करता ताका पटकन परमिशन मेळटली येता त्या 1 मार्च सावन येरादारी नेम मोडिल्ल्यांक जारी केल्ले चलन भरपा खातीर आतां डिजिटल पेमेंट पद्दत वापरप सक्तीचें केलां आतां कॅश दिवन चलन भरपाक मेळचें ना हे विशींचो आदेश येरादारी पुलिशेन जारी केला गोंयच्या येरादारी खात्यान एक आदेश जारी केला तो आदेश म्हटल्यार आतां जर तुमकां गाडी चलयतना फायन पडली जाल्यार ती फायन कॅशलेस भरप म्हटल्यार ई चलन भरप आतां खंयच्याच फायनीक पयशे दिवप ना जाल्यार तुमी डिजिटल पेमेंट करपाक जाय असो आदेश जो आसा तो गोंयच्या येरादारी खात्यान काडलेलो आहा हो आदेश काडपाचो कारण कितें जाल्यार एक संदर्भ तुमच्या मुखार दवरता तें म्हटल्यार म्हयनाभरा पयलीं एक दिवचल पोलीस स्थानकान म्हणजे दिवचलच्या येरादारी खात्यान एका कॉन्स्टेबलाक अटक केल्ली की तेणेन 17 लाखांची अफरातफर केल्या आनी ती केस जी आसा ती बरीच गाजलेली त्या खातीर कदाचित येरादारी खात्यान असो निर्णय घेतला की आतां ह्यान फुडें खंयची फायन जर पडली जाल्यार ती फायन ही कॅशलेस भरप म्हटल्यार ई चलन भरचें पडटलें 1 मार्च सावन ही आदेश जे आसा हे लागू जातले आनी गोंया भितून तुमी खंयसरूय भोंवतना जर तुमकां कितलेंय चलन पडलें जाल्यार कॅश पयशे दिवप ना ई चलन भरप म्हटल्यारूच डिजिटल पेमेंट करप हेतूनसून तुमचे पयशे जे आसा ते सरकारी खात्यान वयता हेची गॅरंटी तुमकां मेळटली तर असो आदेश जो आसा तो गोंयच्या येरादारी खात्यान काडला ही अपडेट आसली आत्ताची अश्योच अपडेटी पळयत रावत गोमंतक टीव्ही फेब्रुवारात 2 दिसांच्या अधिवेशना उपरांत आता सरकार मार्चात 3 दिसांचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन घेता हे 2 आणि 3 दिसांच्या अधिवेशनाचेर विरोधकांनी सरकाराचेर टिका केल्या मात सरकार हे उणे दिसांची अधिवेशनां घेवपाक शकता काय कायदो कितें सांगता तज्ञांचे कितें म्हणणें आसा पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट राज्यात दिसान दीस सरकाराचो गैरकारभार उक्ताडार येत आसा कॅश फॉर जॉब प्रकरण जमीन हडप प्रकरणातलो सुलेमान खानाची कॉन्ट्रोवर्सी आणि हे सगळ्याचेर सरकाराक जाप विचारपाची तशेंच गोंयकारांचे प्रश्न मांडपाची संद विरोधकांक मेळटा ती विधानसभा अधिवेशनांनी मात सरकार पुराय ताकीची व्हडली अधिवेशनाच घेवपाचे मुडात ना अशें दिसता हे चालू वर्सा फेब्रुवारात फक्त 2 दिसांचे अधिवेशन जाले पयले दीस फक्त राज्यपालाचे अभिभाषण तांत्रिक नदरेन ते फक्त 1 दिसाचे अधिवेशन आता सरकार मार्चात अर्थसंकल्पीय अधिवेशन घेता ते फक्त 24 ते 26 मार्च असे फक्त 3 दिसांचे सरकाराचे हे कृतीचेर विरोधकांनी टिका केल्या अधिवेशन कितले दिसांचे आसपाक जाय कायद्यान वर्साक 2दा विधानसभेचे अधिवेशन जावपाक जाय अधिवेशनाक 6 महिने सोंपचे आदी दुसरे अधिवेशन जावपाक जाय अधिवेशन अमकेच दिसांचे आसपाक जाय असो नेम ना कितले दीस अधिवेशन घेवन हो सर्वस्वी सरकाराचो निर्णय वर्साक 2दा अधिवेशन जाले उपरांत जर परत अधिवेशन जाय जाल्यार सरकार घेवपाक शकता सरकारान 2 ते 3 दिसांची अधिवेशनाचे घेवपाचे आरंभिल्ले हे कारभाराचेर तज्ञांनी आपल्यो प्रतिक्रिया दिल्यो
ॲडव्होकेट क्लिओफात कुतिरो म्हणटा सरकार अधिवेशनां फक्त नेमाक पाळो दिवपा खातीरूच घेता. एक्काय मंत्र्याकडेन खंय विरोधकांच्यो प्रश्नांक जापो दिवपाची तांक ना. हे 2 दीस सेशन 3 दीस सेशन फक्त टू मीट द कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट. It is not to have discussion, debate in the house on anything. आनीक अशें दिसता की गव्हर्नमेंट has no competent ministers to answer the opposition. That is the reason why the government cannot face the house. म्हाका आनी तरी दुसरी रिजन दिसवना. ओके. सो 2022 सान जेन्ना हो गव्हर्नमेंट आसा तेन्ना सावन सर अशे 2 दीस 3 दीस हे सर कॉमनली आमी पळयतात. हय करेक्ट. तेजेर सर कितें म्हणणें आसा तुमचें? नो तें म्हणणें बिकॉज सी कितें जाता समटायम्स मिनिस्टर्स कॅनॉट फेस द हाऊस. And when ministers cannot face the house, it is the chief minister who takes over and replies, "Tu parikara padi." Then you look at Digambar Kamath. So ministers are not जायना तेन्ना ते टेक ओवर करता न्हू. So हिंगा कितें जाला हिंगा मिनिस्टर्स आर not जायना and possibly chief minister काय जायना आसतलें. आदलो सभापती ॲडव्होकेट दयानंद नार्वेकार म्हणटा वर्साक कमीत कमी 40 दिसांचें अधिवेशन जावपाक जाय. मात फाटले कांय वर्सां सावन खंय हें जाल्लें दिश्टी पडना. I don't know. Actually, when I was speaker, I always tried to see that maximum time was taken because it is also speaker's job. तोही आयडल असतं बाबडो. See, when speaker shines, तर त्यांना ते बसता सभागृह चलयता त्यांना तर किंग असता त्या 15 दिसांक नॉट चीफ मिनिस्टर ते सकयल बसता तो वयर बसता. सो दॅट इज ऑल्सो ए ऑनर फॉर ए स्पीकर. सो स्पीकर शूड सी दॅट सँक्टिटी ऑफ द हाऊस इज ऑल्सो रिस्पेक्टेड. ना तो एक दीस येयलो बसलो ऑनरेबल स्पीकर म्हणल्यार दुसरे दिसा बंद जालो. ही शूड ऑल्सो फील प्राऊड न्हू. तेका हरशीं काम नासता. हीज वर्क इज टू रन द सेशन and the timing of the session is fixed with honorable speaker. The speaker can also say something whatever he wants to say. बरोबर. त्याच्या अंडरच जाता न्हू तोच नोटिफिकेशन काडटा. बरोबर. 40 मतदारसंघ आसा न्हू आमी. 40 मतदारसंघान कितले मतदारसंघान कितें न्याय दिवंक शकता. इट इज डिफिकल्ट. वर्साक 40 दिसाचे तरी सेशन घेयात. वर्किंग सेशन. आय विल बी व्हेरी हॅपी. पीपल विल बी ऑल्सो व्हेरी हॅपी. किंवा 40 मतदारसंघाचे प्रश्न येतात. एक आमदार कितें तरी काडूं येता. बाकीचे जनरल प्रश्न येतात. सो 40 दिसाचे वर्किंग सेशन आय हॅव नॉट सीन फॉर ए लॉंग टायम. इट कॅन 2 सेशनां जाता गोंय. गोंयान चड सेशनां जायना. एक मनसुनान टायम चड आसता म्हणून नॉर्मली तितले ते 20, 25, 30 दिसाचे पासून आधी सेशन जाता आणि दुसरे सेशन असतं ते वीक किंवा 2 विकांचे सेशन. वर्साक 2 अधिवेशनां जावपाचो नेम पळयत जाल्यार चालू वर्सातले फेब्रुवारांतले आनी आतां जावपी मार्चांतले अधिवेशन जाले काय 6 म्हयन्यांनी अधिवेशन जावपाच्या नेमा प्रमाण सरकाराक ऑक्टोबरांत पावसाळी अधिवेशन घेवचें पडटलें. आतां तें अधिवेशनूय सरकार 2 आनी 3 दिसांचें घेता काय नैतिकता राखून व्हडलें अधिवेशन घेता तें पळोवचें पडटलें. गोमंतक टीव्ही खातीर ब्युरो वांगडा रिपोर्टर गौरेश गांवकर. ताज हॉटेल ग्रुपाच्या सहकार्यान आग्वाद पठाराचेर राज्यांतले सगळ्यांत व्हडले कुशळटाय सेंटर उबारतले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान दिल्या. गोंय सरकारान हे विशीं ताज हॉटेल ग्रुपा कडेन समजिकायेची कबलात केल्या. या कुशळटाय केंद्राच्या माध्यमांतल्यान गोंयांतल्या शेकड्यांनी तरणाट्यांक वेगवेगळ्या अभ्यासक्रमांचें प्रशिक्षण मेळटलें अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. आम्ही सातत्यात आमच्या सगळ्या ITI जे हॉस्पिटॅलिटी डिफरंट कोर्सीस हे करपाक फाटल्या वर्साच्यान सुरवात केले आणि 11 ITIंतल्यान हॉस्पिटॅलिटींतले वेगवेगळे कोर्सीस आमी आमच्या ITIंतल्यान करता. आज आमचो ताज ग्रुप हांच्या IHCL आग्वाद प्लेटो हांगासर आशिल्ल्या आग्वाद फोर्ट हांगासर आशिल्ल्या हॉटेलाच्या बरोबर आज आमचो टायप जाता. आणि म्हाका खबर आसतली की 99च्यान जे लँड डिस्प्यूट्स तांच्या मदीं आशिल्लो तो फाटल्या फावटी हांवें रिजॉल्व केलो
रेव्हेन्यू गव्हर्मेंटाक येवपाचो तितको रेव्हेन्यू गव्हर्मेंटाक आयलो आणि त्याच बरोबर तांच्यांनी प्रॉमिस केल्ले की आमी स्किलिंग सेंटर सुरू करता म्हणून. ऑन दॅट प्रॉमिसरी नोट दे हॅव स्टार्टिंग द स्किलिंग सेंटर इन द स्टेट ऑफ गोवा. हांव वेलकम करता मिस्टर चटवाल हांचे, तांचे एंटायर टीम हांगासर आसा. तांच्यांनी आमकां सांगिल्ल्या प्रमाणे स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर, वन ऑफ द बिगेस्ट स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर इन द स्टेट ऑफ द गोवा, दे आर स्टार्टिंग. मग अप्रॉक्सिमेटली एका वर्साच्या भितर ते आपले कन्स्ट्रक्शन पुराय करतले आणि इनिशियली 500 भुरग्यांक, अप्रॉक्सिमेटली 1000 भुरगे हे त्यांच्याकडे हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्रीत लागपी वेगवेगळे कोर्सीस करपा खातीर रेजिडेन्शियल अँड नॉन रेजिडेन्शियल असे कोर्सीस सुरवात करतले. म्हणजे जेका आम्ही सातत्यात म्हणटा की हॉस्पिटॅलिटी कोर्सीस, हॉटेल इंडस्ट्रीत जेका काम करपाची इच्छा आसा त्या सगळ्या जाणांक वेगवेगळ्या पद्धतीची बॉयज अँड गर्ल्स ट्रेनिंग दिवपाची, रेजिडेन्शियल आणि नॉन रेजिडेन्शियल ट्रेनिंग दिवपाची त्यांची तयारी आसा. आणि ताका लागून फक्त इच्छाशक्ती आसपूच गरजेचे आसा. 4 डिफरंट टायप्स ऑफ कोर्सीस इनिशियली त्यांच्यानी जे म्हटला, फूड प्रोडक्शन, फूड सर्विसीस, फ्रंट ऑफिस आणि हाऊसकीपिंग. शारी उदका मार्गावेली वाहतूक वाडोवपाचे दिश्टीन गोंयान वॉटर मेट्रो सुरू करपाचो केंद्राचो विचार आसा. भारतीय अंतर्गत उदका मार्ग प्राधिकरणान वॉटर मेट्रो सुरू करपा खातीर हालचाली सुरू केल्यात. गोंयान वॉटर मेट्रो सुरू करूं येता काय कितें हे खातीर प्राधिकरणान शक्यताय अहवाल मागयला. हे विशींचे काम कोचीन मेट्रोक दिलां. पळयात पुराय बातमी. शारी उदका मार्गावेली वाहतूक वाडोवपाच्या दिश्टीन गोंयान वॉटर मेट्रो सुरू करपाचो केंद्राचो विचार आसा. भारतीय अंतर्गत उदका मार्ग प्राधिकरणाच्या 196व्या बसकेत या प्रकल्पाविशीं चर्चा जाल्ली. प्राधिकरणान हे विशीं शक्यताय अहवालूय मागयला. कोचीन मेट्रोक या प्रकल्पाचेर कामाक लायला. शक्यताय अहवाल आयल्या उपरांत या प्रकल्पाचेर फुडलो विचार जातलो अशें बंदर कप्तान खात्याचो संचालक ऑक्टावियो रॉड्रिगीज सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. Yeah, when the 16th Finance Commission came to Goa, there was a proposal put up to them regarding the urban water metro. Okay, so this was taken up by the 16th Finance Commission with IWA, that is the Inland Waterways Authority of India. So the IWA in their board meeting, they appointed this to do a feasibility study of urban water metro, and so they appointed Kochi Metro. Okay, so there is a successful model in Cochin, like Kochi Metro railway lines. So these people, they have actually appointed, but work order is not yet given, I think so. But once the work order is given, then they will inform me. Okay, because they have, I think, taken some 2-3 states, maritime states, for this feasibility study. So once the work order is issued to them, they will inform us. And we will check the feasibility along with the Kochi Metro. And I think Goa, it is feasible here to have this Kochi water metro. But economically viable, that they have to study. Okay, so because we have many jetties here, and even either we are going to install another some 10 jetties over here, and that network will be established. It is, I find that we just do the study first, and right. So it is like from the routes, it's a network. Maybe from Panjim to Old Goa, Panjim to Aldona, Panjim to Diwar Island, Panjim to Chodon Island, then Panjim to Margongoa, Margongoa to Kortalim, and also from Margongoa to Kandolim. That also is another study that they have to do. Rest, let's see how it goes. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. हॉस्पिसिओच्या कारभारावेल्यान सरकारामदी कोफुसांव चल्ला अशें दिसता. मुख्यमंत्री म्हणटात खासगी वैजकी महाविद्यालय उबारतले, तर भलायकी मंत्री सांगतात नर्सिंग कॉलेज उबारपाचें काम निमण्या पावण्यार पावलां. हे कोफुसांव आतां सरकारानूच पयस करचें अशें फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय म्हणटा. बेळगांव हॉस्पिटलांत नर्सिंग इन्स्टिट्यूट आमी चालू करता. 2 फ्लोर आमी चर्चा करून हांव बी थकलो आतां चर्चा करून. आनी पयलीं ठरलेले आयज ते दोन्ही फ्लोर, लास्ट फ्लोर जे हांवें ऑलरेडी काल फायल सायन मारून धाडलेले आसा. आमकां नर्सीसची गरज आसा. त्या हॉस्पिटलांत मागीर आमी योग्य तरेची सेवा आनी सेंटर ऑफ एक्सलन्स 3 गोष्टीचेर काम चल्लां. एक म्हणजे कार्डियाक, एटलीस्ट कार्डिओथोरेसिक नसल्या तरी बी एंजिओप्लास्टी आनी एंजिओग्राफी थंय करपाक जाय. दुसरें म्हणजे आमकां ऑर्थोपेडिकाचे फूल फ्लेज आमकां सेंटर ऑफ एक्सलन्स थंय उपलब्ध करून दिवंक जाय. आनी एक न्युरोलॉजी, म्हणजे खंय एक्सिडेंट जाल्यार, रातचे स्ट्रोक बी आयल्यार थंय तुमकां आमी थ्रॉम्बोलायज करचे. आतां स्ट्रोक आयल्यार तुमकां तेजें सांगता. मिनिस्टर आणि मुखेलमंत्र्यान बसून डिसायड करूंक जाय कितें उलोवप.
मुखेलमंत्र्यान सांगला की मेडिकल कॉलेज येता, हेल्थ मिनिस्टर सांगता नर्सिंग कॉलेज येता. सो तांणी पयलीं डिसायड करपाक जाय. म्हाका दिसता तांणी दोगांयनी बसपाचो तांचो म्हूर्त उठून येवंक ना. ते सगळे देवाक भोंवत आहा. तो एक तांणी देवळान खंयच्या बऱ्या वचून आज महाशिवरात्रेक बी म्हूर्त काडपाक जाय. आमी बसून एक कितें सांगतले ते फटास पसून मारतले जाल्यार युनॅनिमस फटास मारूंक जाय तांणी दोगांयनी बसून. तें तांणी पयलीं तांचो म्हूर्त लागचो म्हणून देवा कडेन हांव मागता. नाजाल्यार आमच्या सायडीन तो मनशान तो लावचो करता ताका एक्सेस आहा डायरेक्ट. सो ताज्यान तांकां बसून गायड करूं येता की बाबा तुमी एक भशेन बसून एक भशेन एक आन्सर दिया म्हणून. नाजाल्यार ताका उत्तर ना. तिसरें आमी होलसेल मार्केटाचे संदीप चडणेकाराक सांगलां की थंय एक जी वेल दाखयल्या किलर वेल जी आज एंडेंजर्ड स्पिसीज आहा ती आमच्या होलसेल मार्केटाक कोता करना. सेकंड ताकतिकेन SPDA ते हँड ओवर करूंक सोदता विदावट आयस, विदावट प्रोविजन फॉर आयस मेकर ते आयस प्लांट. तें जर केलें जाल्यार 20 कोटी रुपया सरकाराक फडको पडटलो. कित्याक ते मत्स्य संपदा योजना जी आहा म्हणल्यार ब्लू रेवल्युशन फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या अंडर तांणी घेतलांच हें आयस घालतलें. कोल्ड स्टोरेज फेसिलिटी आसतली म्हणून सांगूनच केलां. ती जर तांणी करनासतना केलें जाल्यार हे सायडीक 20 कोटी फडको बसतलो. सो हांवें आग्रह केला राज्य सरकारा कडेन हांव उलयलां की ताकतीक करून तुमी घेवन येतात. सेकंड तें जें नुस्तीं जीं काडल्यां ती डॉल्फिनां ही ती म्हज्या मतदारसंघान हांव हीं अलाव करचो ना. हें फातोर्डान कितें करून कसोच दिवचो ना. तें तांणी करेक्ट करूंक जाय. तांचो आर्टिस्ट बरो घालून गोंयचो बांगडो, गोंयचो तांदो, गोंयचो शेवटो विच इज द स्टेट फीश, हांगाचो गोबरो, हांगाचे चणाक, हांगाचे कितें वेल्ल्यो बिल्ल्यो त्यो दिसूंक जाय. आनी ती नुस्तेकान आहा ती खंयची तरी दुसऱ्याच समाजाची दिसता ती कोताय ना. आमच्या नुस्तेकारां आसात ती तरी दिसूंक. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. मध्यानराती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाय वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वराचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टाइम बुलेटिनात. सबंद राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ. 70 ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टाइम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह रातच्या 8:30 वरांचेर. गोमंतक टीव्ही